पेडणे एक म्हणटा ते साल्वार करपाचे. पेडणे म्हणटा ते लँड एक्विजिशन चड जावपा जायना ते, कारण हेजे भितर विश्वजीत एक उलयला आनी जीत एक उलयला. जीत म्हणटा की 60 लाख स्क्वेअर मिटर एक्वायर केला आणि विश्वजीत म्हणटा 15-16 लाख भितर हे केला. आणि तो खरो स्टेटमेंट कोणाचो आहा तो चीफ मिनिस्टरान डिक्लेअर करचे आणि अशें कितें जालां जाल्यार तेंच्यांनी विड्रॉ करची. कळ्ळें. आनी आमचो पेडणे सांबाळपाचे. तशीच पेडणे भितर हांवें पळयलें ते प्रमाणे पर्रीकर आसतना 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागा तेंच्यांनी एअरपोर्टा खातीर घेतली. एअरपोर्ट हो 20-25 लाखा भितर जालो आसतलो स्क्वेअर मिटर भितर. पण बाकीची जाग्याचे कितें आनी ते कन्वर्शनाचे आनी दुसरे थंय कंट्रॅक्शन कितें येतलें जाल्यार ते पीडीए तेंच्यांनी हें दिलां, पीडीए स्थापन केल्या थंय तेजे खातीर. आनी ते स्थापन करून जातात कसलें कंट्रॅक्शन थंय जायत हो एक भंय उठला आतां लोकां भितर की ही जागा इतली जागा घेतली कित्याक आनी ही जागा जी आहा ती आसा तशी परत तांकां शेतकऱ्यांक दिवची ना लोकांक परती आहा तशी गव्हर्मेंटान ती विड्रॉ करची. आनी आज जो रिबेलो जो एडव्होकेट जो उठला आज आमचो हायकोर्टाचो जज तो गोंय सांबाळपा खातीर हेजो आवाज चल्लो आहा आनी तो सांबाळपाक आमचो फूल तेंको आमी दिवपाक जाय. आनी चीफ मिनिस्टरान हेजे बद्दल समज बरें हे आसा जे सजेशनां ती घेवपाक जाय गोंयच्या खातीर, गोंय सांबाळपा खातीर विचार करपाक जाय सिरियस आसा हेजे बद्दल. कळ्ळें तुका. आनी हे सांबाळीत जाल्यार एक बरी मेसेज गोंया भितर वयतली की चीफ मिनिस्टराक बी गोंयचे बद्दल इंट्रस्ट आहा असो म्हणून. The voice for Coin.